आग्नेल बाब तूं डायरेक्टर परगटणाराचो तुजी 2 उतरां सांगशी. परगटणार हो ऑपरेटा जेन्ना करपाचें थारायलें तेन्ना फादर सायमन डिकुन्नान म्हाका पयलो डायरेक्शन दिवंक ताची म्हजेर विस्वास तुस्त तोखणाय करपाक, केन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांवें हातान केन्ना हाताळूंक ना. पूण इतलो सगोट कलाकार आसून हो प्रयोग माचेर हाडप एक आव्हान जावन आसलें, एक चॅलेंज आसली. आनी हे खातीर जेन्ना स्क्रिप्ट घेतली, बरोवप्या लागीं उलयलो, ताका कसली मांडावळ जाय ती, स्टेज सेटींग कोण करता ताचे लागीं उलयलो, फादर जोबेल, फादर डायरल हांचे लागीं विचारलो तांचो कॉन्सेप्ट कितें आसा. आनी हे वरवीं सगळें थारावन आमी एसआयएक सुरवात केली. खरें म्हणल्यार जायते जाण कलाकार आसा तांकां एकठांय हाडप खूब कठीण जातालें, पण देवाचो आशिर्वाद, देवाची कृपा आमचेर आसा. आनी हे खातीर एक आव्हान आमी तोडीक पाविले. आनी एक बेस बरो प्रयोग पयल्याच दिसा आमी माजोर्डात सादर केल्लो तेन्ना लोकांनी आमची उपाट तुस्त तोखणाय केली. देवा कारगा, कारण असलो प्रयोग सफळ जावंक दर एका कलाकाराचें डेडिकेशन खूब म्हत्वाचें आसा. आनी जावं ते वाजपी कलाकार, गावपी कलाकार, नाचपी कलाकार, अभिनय करपी कलाकार, उजवाडाची येवजण, आवाजाची येवजण करपी सगळ्या कलाकारांनी बेस बरे तरेन खांद मारलो आनी बरो उत्तम असो दर्जेदार प्रयोग आमकां पळोवंक. आनी दर एक फुडेन 2-3 हजार लोक वयर हाजीर जावन ते पळयतात आनी भाग्यवंत फ्रांसिसाचें जिवीत फुड्यांतल्यान ह्या नाट्य रुपान पळोवन नवी स्फूर्त, नवी उर्बा घेवन वेतात. तांकां पळोवन आमी जादूशी जातात, कारण आमच्या वावराचो होच फळ आमकां मेळ्ळा.